इसायीस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्परा धोनयान म्हाका खोऱ्या शिसाची जीब दिल्या. थोकलोल्यांक म्हज्या उतरान धीर दिवंक तोच म्हज्या तोंडांत उतरां घालता. आपलो ताळो आयकूंक खरो शीस कसो आपणाक चीत दिवंक दर सकाळीं तो म्हाका जागो करता. सर्वेस्परा धोनयान म्हजे कान उगडल्यात. हांवें जाल्यार परतें बोळ करूंक ना. कोडसोरून हांव वचूंक ना. म्हाका मारतोल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली. म्हजें खाड पिसूडतोल्यांक म्हजे पोले दाखयले. म्हज्यो केण्यो करताले आनी म्हजेर थिंपी उडयताले तेन्ना पर्यान हांवें म्हजें तोंड धांपूंक ना. सर्वेस्पोर म्हज्या आदाराक येता. त्या पासत हांव बेमानाची पर्वा करिना. उज्याच्या फातरा भाशेन हांवें म्हजें तोंड करून दवरलां. हांव लॉजीक पडचो ना म्हूण हांव बरें जाणू. म्हाका न्हीद करून दिता तो हांगा लागींच आसा. कोण म्हजेर गाराणें करता जायत हय जाल्यार बराबर नितीसोबे मुखार वचुया. कोण म्हजेर आड तक्रार करता जायत तर ताका म्हजेशी येवूं दी. धोनी सर्वेस्पोर म्हज्या आदाराक येता. कोण म्हजेर खास्तीचें फोर्मोण मारूंक फुडें सरतलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. तुजेच खातीर हांव खेबाडां सोंसतां. तुजेच पासत लॉज भोगतां देवा. देखूनच जालां हांव म्हज्या भावा भयणी मदें पोरको. म्हजे खाशा आवयच्या भुरग्यांक जालां परदेशी. तुज्या घोराचो मान राखचे आशेन लासता म्हजें काळीज. तुका केणतात तांच्यो केण्यो म्हजेर पडटात. जबाब तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. म्हजी कोण तरी दया करीत म्हूण रावतालो पूण कोणूच ना जालो. कोण तरी म्हाका बुजवण दीत गाय म्हूण पळयतालो पूण कोणूच ना मेळ्ळो. उरफाटें खावंक तांणी म्हाका वीख दिलें आनी म्हजे तानीक म्हाका पियोंक दिलो शिरको. जबाब तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. गायोन करून देवाचें नांव वयर काडटालो. दिनवासनेच्या गितांनी ताका वाखाणतलो. हें पळोवन खालती मनशां संतोसतलीं. देवाक सोदतल्यांचीं काळजां आनंदान जियेतलीं. कित्याक सर्वेस्पोर आयकोता दुर्बळ्यांची मागणी. सांकळींनी आसलोल्या आपल्या चाकरांक तो विसरोना. जबाब तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. उद्गार. नोमान तुका आमच्या राया. तूं एकलोच आमा पातक्यांची दया करताय. नोमान आमच्या राया. तूं बापाक खालतो जालोय. शांत मेंढऱ्यांक मारूंक व्हरतात तसो तुका खुर्सार मारूंक व्हेलो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. 12तलो एकलो जुदास इस्कारियोत नांवाचो मुखेल याज्ञिकाशी गेलो. ताणें म्हणलें, हांव ताका तुमच्या हातांत घालीन जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात. तांणी ताका
रुपयाचे 30 नाणे मेजून दिले आनी तो दीस थावन ताका धरूंक दिवंक बरो सोयेक तो पळोव नासलो. फूग नासलेल्या उंडयाच्या पयल्या दिसा शीस जेजू लागीं विचारूंक आयले, तुजें पास्कांचें जेवण खंय तयार केल्लें तुका जाय? आनी जेजून सांगलें, अमक्या मनशाक शारांत मेळूंक वचात आनी ताका म्हणात, गुरुजी अशें सांगता, म्हजो वेळ लागीं पावला. म्हज्या शिसां बराबर तुज्या घरांत हांव पास्क करतां. जेजून तांकां हुकूम दिल्लो तो शिसांनी पाळ्ळो आनी पास्क तयार केलें. सांज जातोच आपल्या 12 शिसां सांगाती तो जेवणाक बसलो. आनी ते जेवता खाता आसतना ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमचे भितरलो एकलो म्हजो घात घेवचो आसा. ते जोबोर खोंती बोरीत जाले आनी एक एकलो म्हणूंक लागलो, सायबा हांव गायतो. ताणें असो परतीपाळ केलो, म्हजे बराबर ताटांत हात घाला, तो म्हजो घात घेतलो. मनशाचो पूत आपणा विशीं बरयल्लें आसा त्या प्रमाणे वेता खरो, पूण जो मनीस मनशाच्या पुताचो घात घेवंक वेता ताचें कोटा. जल्मुंकूच नासलो जाल्यार त्या मनशाक अदीक बरें जातें, पूण ताचो घात घेतल्या जुदासान अशें म्हणलें, गुरुजी हांव गायतो. जेजून ताका जाप दिली, तुवेंच सांगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.